तुमका अश्योरंस इन इन द हाउस मेळ्ळो की ते कंप्लीट जातले म्हणून. सो वी आर होपफुल. ओके, आनी इश्यू आसलो तो म्हणजे सालिगांव प्लांट जो गार्बेज प्लांट आसा तो सनसेट वेळ हाडपाचो, तेजे तुमी अपोज केले, बिल्कुल लोकांनी अपोज केल्ले आसा. पूण अशें कितें जाता की जो सावथाचो गार्बेज नॉर्थान हाडून ट्रीट करचे पडटा, थंय न्यू प्लांट केल्या बांदपाक पळयता सरकार. आतां कॉलिंग अटेन्शन आशिल्ले थंय आमचो वॉयस आसा, म्हणजे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसीच्या लोकांचो जो वॉयस आसा आमी थंय उलयल्ले आसा. सी आय एम अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसी आनी लोकांचो जो आवाज आसा तो असेंब्लीन व्हरपाची सामकें गरजेचें काम आसा. तुमी ग्रामसभाय पयले आसतल्यो, सगळे हिटेड डिस्कशन्स आशिल्ले रिगार्डींग गार्बेज. म्हाका दिसता हांव पडदो पडदो हांव तेंच म्हणटा की इनिशियली जेन्ना हो प्लांट स्टार्ट जालो 100 TPD विच वॉज एनहेन्स्ड टू 250 TPD आनी मागीर पयली ते सालिगांव कलांगूट कोस्टल एरिया आनी आमचे नेबरींग कितें कॉन्स्टिट्युएंसी तांकां आशिल्ले. पूण आतां पळयत जाल्यार ते फोंड्याची गार्बेज थंय येता, पणजेची येता आनी आतां सामकें टू द एक्सटेंट की सनसड्या वयली जी गार्बेज आसा ती थंय येवपाक लागली. सनसड्याक आनी साउथ गोवाक आनी एक प्लांट आसा ऑलरेडी काकोरा. सो म्हाका दिसता की ही जी गार्बेज आसा ती थंय ट्रीट जावंक जाय आनी थंय 100 TPD जो प्लांट आहे जी कॅपेसिटी बरी आसा, बट करंटली आय थिंक ओनली 18 TPD इज बीन थंय हे जाता. सो थंय आनीक तांकां कॅपेसिटी असल्या कारणान ती सगळी गार्बेज थंय व्हरपाची गरज आसा. आनी हांव आनी एक सदांच सांगता की आमची आमचो जो मायंडसेट आसा, मानसिकता आसा गोंयच्या लोकांची, ती बदलपाची गरज आसा. खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएंसी तुमी वचून पळया जेन्ना गार्बेज प्लांट म्हटलो काय सगळे जाणां लोक एकठांय जाता आनी ताका अपोज करतात. सो आय वॉन्ट टू से दॅट आमी आमची जी कॉन्स्टिट्युएंसी आसा सालिगांव, सालिगांव इज नॉट अ डस्टबीन ऑफ गोवा. सगळे आख्खे गोंयची तुमी हाडून हाडून थंय घालता म्हणून. सो आमी स्ट्रॉंगली आमी वॉयस केला आनी आमी हेंय सांगलां की जर हे स्टॉप जायना सनसडा वयली गार्बेज जाल्यार आमी आमी ऑप्शन ना, आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें. तुमी आनी सांगलें की लोकांक अंडरस्टँड जावचें की गार्बेज प्लांट हो कॉन्स्टिट्युशन बांदचो म्हणून, अपोज करचो ना म्हणून. तशेंच तुमचे जे कलिगूत आसा राजेश फळदेसाय आसा ते खंय तरी बँगिनी प्लांट येवपाक अपोज करता. ना, हांव सगळ्या आव्हान म्हजो असो आख्ख्या गोंयकारां कडेन करता की सगळ्यांनी आपआप आतां पळय त्या कॉन्स्टिट्युएंसी जर प्लांट येना जाल्यार तेंच्या कॉन्स्टिट्युएंसीचो तो गार्बेज आसा तो दुसऱ्या हितून कित्याक वयतलो हें वचूंक खावना न्ही. सो सगळ्यांनी आपआपल्या हितून आपलो मायंडसेट करूंक जाय की आपआपल्या कॉन्स्टिट्युएंसीन हाडटलो म्हणून. थँक्यू.